Papa, I'm so too moko die. I'm shaman, then she's up that die. Homo gold in pasta con. A plain she be to capito. To check to make thy sata. Papa, twist was mogo tata. To shake to make thy sata, Bawat viswas mogu tata, Sogliamun shankal sandorun, Tachi bhakti aplikorun, Shisu vorvitu kabosun, Shisu vorvinci vitsorun, To shake to make thy sata, Bavart viswas mogu tata, To shake to make thy sata, Bavart viswas mogu tata. Sogra tumka andu pradeshtiu. Tumka andu kurfatiu. Aiz gosmat. Porapota Povit Gorabechi, Jesu Marian Jose Povit Gorabo, Kitak Zoneklo Wangri Yav Gorabetso, Povit Raslo, Bagundasli, Buri Munchasli Amchai Gorabe, Vashes Bagunzong, Buri Munchazong, Zait Samazan Bare Kuru. आमकां त्या नमणे आमी तांची देख घेवया बाबाचे आनी पुताचे पुयात्म्यांचे नावे आमीन सरेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आनी जायत पर आमचे जिवितांत आमच्या घरा भयणी हे पवित्रपण बरेपण शांती एकचार दिश्टी पडूंक ना पत जाल्यार दुस्पट झगडीं एकामेकाचो राग असल्यान दिश्टी पडलो बरे मनशां आमी जावना पवित्र जावना जेजू मारिया आनी जुजाची देख आमी घेवंक ना चुकल्या म्हणून एवढा देवा लागी कालतेपणान भक्षणां मागुया आनी बराबर म्हणुया हांव पातकी सर्वदा देवा आनी तुमकां बाबा बणिलो म्हजो गुण्यांव सारू सांगत मनान चिथून आनी तोंडान विचारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोवड अपराध हे पसत घेवन सदांचो फळ म्हणजे सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां हांव बाबा बणिलो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागी विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्वजी आमची काकूत करून आमची सगळीं पातकां भक्षून आमकां सासनाच्या जिवितांत पावो आमीन सोमिया काक सोमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर सोमिया काकूत कोर मोहिमा देवा स्वर्गीय शांति संसारी सर्वेश्वरा देवा
Sorghisharaya, Sorpovedar Deva, Deva Papa, Ami Tuka Namaskar Kotao, Ami Tuka Tin Vasao, Tushator Voivova Paso, Ami Tuka Vakantao. Moima Deva, Sorghiyani Shanti Tacharista Sansari Somya Jesu Krista Papa Chaya Klesputa Somya Deva Deva Cheshelye Tu Sansara Che Pav Katai Am Shikaklu Kaklut kor tu bapa chau swak poslai am che magne hai kunge moi ma deva un sorghi ani shanti ta chaista sansari ki tak povitat me asanati Deva Papa Chimoy me Jesu Christa Eklosu Povit, Eklosu Isor, Eklosu Pormesor Moi Man Deva Utsor Giyani Shanti Tachaista Sansari Pratunya, Devam Cha Surun Cha Bapa, Pavit Kutumbachi Dek Gyung, Tume Amka Favo Kele. Taj Sarki Ami Kutumbachi Sugunu Vadun, Ani Pritamagacho Sambond Bandun, Surgin Tujas Goracha Santosan, Sastanche Inam Bogung Pavo Shankur. Yamagtam Chesimia to Shaputa, Jesus Christa would be. Dokorodu Jesave, Puyatma Chek Panan, Chieta, and Rajo Tulita, Sasna Chas Sashna. Amen. Utputicha Pustoka Vele Vatop. एका दर्शनान सर्वेस्पराचे उतर अब्रामाक कोळीत जाले अब्रामा भियो नाका हांव तुजो दाल तुका व्हडले इनाम मेळटले अब्रामाना जबाब दिलो म्हज्या देवा तूं म्हाका कितें दिवंक सोदताय म्हाका भुरगीं बाळ कांय ना दामस्काचो पूत एलिजार म्हजो दाजी जातलो उपरांत अब्रामान म्हणले पळय तुवें म्हाका कांयच दिवंक ना म्हज्या घरांतलो एक सेवूत म्हजो दाजी जातलो उपरांत सर्वेस्परान म्हणले तो तुजो दाजी जावचो ना पूण तुज्याच रोकता मासाचो जल्मतलो तो तुजो दाजी जातलो उपरांत सर्वेस्परान म्हणले अब्रामाक भायर व्हेलो आनी म्हणले वयर सरगार दोळे मार आनी तुजे लागीं घोट्टा जाल्यार ती सगळीं नखेत्रान मेज ते फुडें उलून म्हणले हेच पोरी तुज्या संतोश जातोली अब्रामान सर्वेस्पराचेर विश्वास ठेवलो आनी देखून सर्वेस्परान ताका पोर्मिमाक केलो आपल्या उतरा प्रमाणे सर्वेस्परान साराक बरेपण दाखयलें आनी तिका भासायलें तेन्नात केलें म्हणटूच सारास गोरबेज जाली
आनी देवाक बसयले वेला तिची ताव अब्रामाक ताचे उतरा पिरायेर एक भुरगो जालो। आपणाक जल्म्या पुता सारन जोम दिले पुता अब्रामा आयजेक म्हूण नांव दिलें। देवाचे उतर हे देवाचे वर्ड ऑफ गॉड। आमचो जबाब जातलो सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोरांचो उगडास आसा। पोत्तून म्हणुया सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोरांचो उगडास आसा। सर्वेस्पराक वाकाणात ताचे नाव पोरगोत कोरात। पोरजा मोदे ताची कर्तुत्वां गाजोयात। ताका तुमी गीतां गायात। किन्नोऱ्यांचेर तुजी ताची स्तुती कोरात। तांच्या ओचोऱ्यांची सगळे कोडे कीर्ती गायात। जबाब सर्वेस्पराक सदांकाल आपल्या कोरांचो उगडास आसा। ताचेर ताच्या पवित नांवां अभिमान भोगतात। सर्वेस्पराक सदां ती काळजां संतोष बरीत जावं। सर्वेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात। दीस रात तांचें मुखामळ सोदीत रावात। जबाब सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कोरांचो उगडास आसा। ताणें केल्ल्या उच्चोऱ्या विस्मितांचो ताच्या तोंडांतल्यान निवाड्यांचो उगडास दवरात। ताच्या चाकरा अब्राहमाच्या पुता दुवानू ताणें विचून काडलोल्या जाकोबाच्या भुरग्यांनू तोच सर्वेस्पोर आमचो देव। जबाब सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कोरांचो उगडास आसा। हजार पिडकांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कोरांचो सर्वेस्पराक सदांकाळ उगडास आसा। ताणें अब्राहमा कडेन कबलात केली। इजाकाक सोपूत घेवन भास दिल्ली तीच ती। जबाब सर्वेस्पराक सदांकाळ आपल्या कोरांचो उगडास आसा। हेब्रुवांक बरयलो रे चिटी वेले वाचप। भावा भयणीनो भावार्थाक लागून अब्राहम दायज कशें आपणाक मेळचो आसलो त्या गांवांत वचूंक देवाच्या उतरा खालतो जालो। आनी खंय वेता तें नकलो जावनी तो वाटेक लागलो। भावार्थाक लागून उतार पिरायेक पावलोली अब्राहमाची बायल सारा आवय जावंक पावली। कित्याक देव आपली बासावणी पाळटलो म्हूण तिणें विस्वास दवरलो। ह्याच खातीर मन्नाक लागीं पावलोल्या ह्या एकाच मनशा थान मोलबा वेले नखेत्रां पुरी आनी मेजूंक जायनासलेल्या वेल्या वेल्या रेवीची कोन्या पोरी सोसोत उत्पन्न जाली। भावार्थाक लागून अब्राहमान देवान ताची परिक्षा केली तेन्ना इसाकाक ओपून दिलो। देवान ताका बासावण्यो केल्यात आसतना आनी तुजें नांव चलयतली सुसोत इसाका वरवीं तुका उत्पन्न जातली। अशें लेगून देव जिवंत करूंक शकता म्हूण अब्राहमाक विस्वास आसलो। आनी खरें म्हणल्यार इसाकाक मेल्ल्यांतलोच कसो ताणें परतो घेतलो। देवाचें उतर हें देवाचे वर्ड ऑफ गॉड। उद्गार सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सर्वेस्पराक सोय सोय। जायते पावटी आनी वेगवेगळे तरेन मागा प्रवाद्यां वरवीं देव आमच्या पुर्वजां कडे उलयलो। पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या कालार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो।
Sarves poraxoi, sarves poraxoi, sarves poraxoi soi. Sarves poraxoi, sarves poraxoi, sarves poraxoi soi. सरेस्पर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू लुका प्रमाणे जेसु क्रिस्ताचे सुवर्तमान महिमा तुका सोमिया मोजेसाच्या शास्त्रा प्रमाणे मरेची शुद्धी करचे दीस बोलले त्यांना जेसूक देवा भेटोवच्या खातीर ताका जेरुजलेमाक व्हेलो आनी देवाचे समृती प्रमाणे करचें आसलें तितलें केल्या उपरांत तीं गालिलियांत आपल्या नझरेत नगरांत परत गेलीं भुरगो जाणवायेन बरोवन गोठायेन वाडोवन वेतालो आनी देवाची मजत ताचेर आसली जेजू क्रिस्ताचें सुवर्तमानये वकानी तुका क्रिस्ता प्रिच्या भयण बाबानो आनी अपुर्वाच्या भुरग्यांनो गोराबो पवित्र गोराबो जेजूचो तो नमणो पवित्र तृतीवेचो गोराब्याची जसो देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो एक गोराबो घडटात स्वर्गराज्यांत तसो एक नमणो जेजू मारिया आनी जुजे हे संवसारांत देवान आमकां दिली तांचे भाशेन आमचे गोराबे जावं तीं जियेलीं तसलें जिवीत आमी जियो वडिलांनी आपले कायदे पाडून भुरग्यांनी वडिलांक मान दिवंक तांचो मोग करूंक तांकां काळती रावूंक आनी जेजू वाडटालो देवाचे कृपेन जाणवायेन तसो आमी वाडूं जायत म्हणटा आमचे भुरगीं वाडटात वर्स जावचे तेंकां लाँग पॅण घालतात व्हडलो जाला बाबा आमचो पूण कितलो गिन्यान वाडला कितले रित्र बी शिंगला कितले देवाचे कृपा तिजे वाडल्या हें कुडे आमी पळयना तशेंच चेडवांक आमची चेडवां वाडलीं आतां म्हणटा ती वाडटा न्हू तांकां जाय तशें न्हेसोवप जाय तशें भोंव दिवप जाय तें करून दिवप हें आमचें आमकां सोबना पळयता आमी जेजूच्या पवित्र गोराब्यांत ताका पवित्र म्हणटा कित्याक होली भेगून कित्याक तांचे एक एक करून न्ही तांच्या जिवेताची बरी आसली उलयतालीं बरीं उतरां पोजडी न्हय वांकडी न्हय रागाची न्हय मोगाची उतरां दुसऱ्याक बऱ्याक बरी देख दिली उतरां तांच्या गोराब्यांत एकामेका तांणी मोग आसलो तेन्ना शांती आसली गोराब्यांत तांच्या गोराब्यांत एकामेकाचो हुस्को आसलो दुसऱ्याक कितें उणें जायत दुसऱ्याक कितें बरें लागता दुसऱ्याक कितें वायट लागता वायट दिसता बरें लागना हें चिंतून आपलें फुडलें पाव मारतालें तेन्ना हो एकचार मोग ताचे मदीं आसलो म्हणटच त्या गोराब्यांनी शांती आसताली तूं शांती आसा ते तुयी पवित्र पवित्रपण आसता भाग्यवंतपण आसता जो मनीस पातकान जे तो रागान जुस्मट मोड फोड करतलो मनीस पूण शांतीन जियेता त्या मनशाच्या जिवितांत देव आसा देवाची कृपा आसा रे बसत गमी जण एकल्यार आवय बापायन जावं भुरग्यांनी
अपने जिवीत जेजू मारिये आनी जुजे भाशेन तेजना दोर मारून आमी जिवंक गरज. देवाक ती मानली किंवा ती तेणें पळयली देवाची खुशी पडली. पळयता आमी आयच्या वाचपांनी तिसऱ्या वाचपांनी करून देवाक जाय तें करूं ती पळयली देवाची खुशी. देवाचे समर्थ प्रमाणे कितें करूंक जाय आसलें तितलें केल्या उपरांत ती घरा परतवतात. समर्थी देवान कितें सांगलां अमकें अमकें करूंक जाय म्हूण तीं कोत्तात. आं तें सोड तें आदलें तें पुराणें अशें सोडिनात. वो आमकां लागोना तें आमी हांव देवाचो पूत हांव देव देवा कायदे मनशांचे कायदे लागोनात अशें म्हणनात. तो मनीस जाला म्हणटच मनशांक लागतले कायदे आपणाकूय लायता. सगळें कितें करूं रिती रोबिशे प्रमाण त्यांच्या रिती प्रमाण धर्माच्यो रिती आसल्यो समाजच्यो रिती आसल्यो त्यो पाडूंक शिकयता. आमी संवसारांत जियेता समाजांत जियेता आमकां जाय तें करूंक न्हय. रिती रोबिशे आसात कायदे आसात ते आमी पाडूंक गरज. कित्याक केल्या कायदे ते एक मांडवळ आसूं सगळ्यांक बरें सगळ्यांक समजताय आसूं सगळ्यांचें जिवीत मांडवळीन चलोन शांती आसूं नाजाल्यार कशेंच वांगडा जिवीत जातलें. दोन मड फोड आनी चल्लें जिवीत कोणाक बऱ्याक पडचें ना. बस हे कायदे केल्या ते बऱ्याक ते बस जेजू मारियान जुजे आमकां शिकयतात. समाजाचे कायदे आसात सरकाराचे कायदे आसात बरे कायदे ते आमी पाळूंकूच जाय. कित्याक ते समस्तांच्या बरेपणा खातीर केल्यात. जुजे तांच्या जिवितांत तांच्या घराब्यान मागणें आसलें मागण्यांक जागो वताले वेळ सगळे वेळार खेळप सगळे वेळार वार करप सगळे वेळार चाकाट मारप सगळे वेळार मोबायलाचे टायमपास करप अशें न्हय. ते वेळार ती ती वच शिंकपा वेळार शिंकप न्हिदपा वेळार न्हिदप वार करचे वेळार वार करप पासी वचूंक जाय वेळार पासी वचप खेळूंक जाय खेळपाचे वेळार खेळूंक त्या पासून एक वेळार तें काम करून आपलो वेळ भायगून करी एक एक कोनी भायगून तांची तुका तें भायगून करप पवित्र करप म्हणटा. तसो आमचे जेजू म्हणटा देव आमकां सांगता हे पवित्र गोरबे भाशेन तुमच्या गोरबे जावं दी. अव बापाय पयलो आपल्या भुरग्यांची बरे भाशेन तजवीज करूं तेचो सांबाळ करूं तांकां बरी देख दिवं. हे वरवीं भुरग्यांनी आव बापूय चलता एकामेकां ते वागतात पेल्या ते वडिलां ते वागतात ल्हान ते वागतात त्या प्रमाणे करूं. त्या पासत गरज आव बापूय देखी वंत आव बापूय जावं जेजूची जुजेची आनी मारियेची देख घेवन भुरग्यांनी जेजू भाशेन जावं. जेजू देवाचो पूत आसलो देव आसलो तो सगळो जाणा आसलो पूण जाणार तो सोर पवित्र सोर जाणार पूण जेजूचे जुजेचे आनी मरेचे तो आयकता तांकां कालती जाता. व्हडलो जाणार म्हणटच व्हडलो लिखामां तेजे कोरूं येताली ना. जुजे बापूय तेजो तोवूय तोयाचें काम करता सादें काम कर तो को सांगता ते भाशेन करता. कित्याक ते ती देवाची खुशी आसली आनी पासत आमकां देख दवरूंक आमी वडिलां आमची देवाची सुवाती आसात देवाची जी कोण वडिलांची खुशी पाळटात ती देवाची खुशी पाळटात. जी कोण देवा वडिलांक मान दितात ती देवाक मान दितात
जी कोण वडिलांची सेवा करतात ते आपल्या पातकांचे फारीकपण देतात, ताका लांब आवक मेळतो म्हणटच हे सगळे आमकां पुस्तकां मेळता, दुसरे कडेन ते आमी वाचून निहाळून भुरगीं तशीं जाणट्यांनी हे पवित्र घरा बाबाशी जावंक वावरूंक गरज. आमकां आदार आमी सद मागुया सायबा, आमच्या घरा मातशे आशिर्वाद घाल. आमच्या घरा बिहान जण एकलो जेजू मारिया जुजे भाशेन जावंक शिकूंक ती जेळी तशी आमी जेवंक, आनी वरवीं आमच्या घरा बिहानी शांती संस्काय एकामेकाचो मोग एकामेकाचो हुस्को दिसान दीस वाडोवन वचूंक आनी आमच्या घरा बे पवित्र जावं. उभे रावत. आता आम्ही आमच्या धर्मान स्वतः भावार्थान उच्चारूया. सत मानतान देवाक सर्वदार बापाक स्वर्गा पृथ्वीच्या रोशणाराक सुताक आमच्या सुम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी सांबलो आमकां मरेतान सोरमलो पांच पदकां ताणें कोस सोंसले ताका कुसार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेळांतलो जीव चलो स्वर्गार चडलो स्वर्गेदो देवपाच्या पसलो तुवें तांचे शिवे मेल्यांची मनसबी करूंक घेतलो सत्मंता पवित्र आत्म्या कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचे भक्षणे आमची मागणी करचो हे वेळार आमी बापाक उबारुया. आमचे पवित्र सभे पासत फ्रांसिस आमच्या बाप साहेबान आणि पवित्र सभेच्या सगळ्या पुढाऱ्यांनी क्रिस्ती कुटुंबाचे प्रश्न समजून तांकां सगळो आदार फावो करून देवा लागी मागुया. दोन या देवा आयकम सोतालो भक्तीपणान मातावलो दोनिया देवा आयकम सोतालो मुक्ती पणान मातावलो गरीबा आणि गरजेक सापडलेल्या पासत गरीबांक आणि गरजेक सापडलेल्या सदांच आदार मेळो आणि अडचण्याक लागून आणि अधिक करून कोविड-19 बेसपिडेक लागून आकांतात सापडलेल्या वराव्यांक बरोच तो आदार मेळो दोनिया देवा आयकम सोतालो मुक्ती पणान मातावलो सरच्या मगड बापा ही आमची कालती मागणी आमी तुका आयज उबारल्या ती तूं स्विकार कर आनी आमकां ती मेळय. आमचे गोरोबे पवित्र गोरोबे सारके कर आनी ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल.
हे मागता तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवी आमीन। देवाहु थोरा मिंगतलाम थाखामी साफाफ दिलाव जाफाफ साउनी शिफिताचो मोगान केले पेटोनेचो बाफा तुशे उतोर मांताव मौका तुका जीवित होमताओ बाफा तुशे उतोर मांताओ मौका तुका जीवित होमताओ बाफाक सोमोर फिरले जीवित ताशा उत्रार बानून हाडून एस वेटोने जेसु वर्वी आत्म्या छे बोलाम शेर त्याउताव बापा तुशे उतोर मांताव मौगान तुका जीवित वोमताव बापा तुशे उतोर मांताव मौका तुका जीवित होमताओ शाबनी बाबा नायम चंबली दान सर प्रदेव बापाक मानतासले जाऊन मगात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि मोहिमेक आमच्या आणि आखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वीस फोर मानून घेऊ मगाळ बापा आम्ही तुका हो फारीकपणान येवन समर्पिता देवाचे अंकार मायेचे आणि भाग्यवंत जुजेचे विनोनेन आमची कुटुंबान तुझ्या मगांत आणि शांतींत ती दवर म्हण कालदेपणे मागता जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवी आमीन। सरेस्पोर तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू आमचे कार्ड सांव बारूया आम्ही ती सर्वेश्वर ताई बारता सरेस्पोर आमच्या देवाक दिनवासूया होय अशे आम्ही करून फावो सरेस्पोर पवित्र बापा सर पवित्र शास्त्रांच्या देवा सर काळे सर तेंचो क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आम्ही तुका दिनवासूंक फावो ओकायदोंतीचो आणि आमच्या फायद्याचो जेजू वरवी नवो उजवाड आमकां उदेलो देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे वेगेंत आयलो तुज्या शास्त्रीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असक्ताय अशें आमच्या अविनाशी सैमान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान एकवट हो कितलो अजापांचो समेज मनशांक जिवीत देवाचे एका मनशा वरवीं फावो जालें देखून सगळ्या देवता सांगाती अनुदान आमी तुजी स्तुती गायता पवीत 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 दनबाराचो सर्वेस्पोर तू पवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्वर तू स्वर्गानी संसार बोला तुझ्याच वैभवान उन स्वर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्वराचे येता ताका सोय
बापा करस्तपवी तू सगळ्या पवित्रपणाची सोर तुझ्या पवित्रात्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र करूं हें मागतांव जावं ती आमकां आमच्या स्वाम जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश मरण संसवेचे आदी तेणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हटलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे प्रसाद समर्पणची तेच परी जेवण सातोशणी काळज घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ते आपल्या शिश्यांक दिले आनी म्हटलें तुमी समेस्त घेयात रातलें पियात ही म्हज्या रक्ताची काळज नवे आनी सासणी करोडाचें रगत पातकांचें भक्षणें मेळच्याक तुमचें बसत आनी स्मेज मनशां बसत तें वारोवतले हे म्हज्या आवडा साक करात भावार्थाचो गुट परगो तुया सोम्या शिसू आमी होंडो काताव आनी एकाल शीतले पियेताव तितले पावठी तू वैभवान येसोल आमी तुझे मरण परगोटाव बापा जोच्या मरणाचो अनपणा शांतपणाचो आमी भक्तपणे उडास करता आनी अजिविताचो हुंडो आनी सोडूची काळ तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जोची कूड रगो शिवतालो म्हण समेजतां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागतांव सरस्पराके प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागून बापा फिलीप आमच्या गोंडे बापा सोडेन कोर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडोय पुना अशें फ्रांसो बरोसो धरून मेल्या त्या आमच्या भयणी बाबांची काकूत कर तांकां ज्येश्ठ गतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पळसड मुखार मोडे पडूंक फावो कर आमा समेस्तांची दया करून मागतांव आंकोर मरे देवाची मई सांगाती जपोती भगवन तुजे भगवन दवरुतां सरकारीन तुका मनवल्यान ते सगळ्या भक्तां बराबर सगळ्या सुखांत आमकां वांटो दी ते सांगता तुजी महिमा गावून आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या शिशू वरवीं जे सांगा जेसू थंय पवित्रात्म्याचे एकपणान सर पयदार बापा सो दोन अनुभव तुका सस्तनांच्या सचनाक आमीन जेजू शिकलोले मागणें आतां एकदां म्हणटना सदांच मागण्यांचे आमच्या गोराब्यांत मागणें आसूंक मोगान एकवटान आमी तें करूंक हे वरवीं आमच्या गोराब्या पवी जावंक पावूंक त्याच बापाचो आदार आमकां ह्या मागण्यांतल्यान मागुया आमच्या बापा सर्गी निवार दुयाकुरा शिवितान सवस्ता आमकां दी सरुच्या सुखाक आमच्या सोंडारा जुकृष्णा चेण्याक आमी बरोशा वतर एकताव तर आमकां आमचे उदार काकुती सर्वातकारी सुटोय आनी सुराकांतांतली वाठाय कित्याक राजभट की पदवी आनी महिमा तुजीच सासनाच्या सासनांक स्मेज क्रिस्ता तुवें तुज्या दवरता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचे दिश्ट घाल तुजे कशे परमणें तिका शांती देवाशी तिका एकवटान सांबाळ जो जे यात्रा जो चलयताय सासनांच्या सासनांक
आमीन स्पेशल जोंदा काल तुमचे सवे असो तुमचे सवे असो एका बेका मगान शांती दे देवाची शैली संसाराचे पाप कटले आमची काकत कर देवाची शैली संसाराचे पाप कटले आमची काकत कर देवाची शैली संसाराचे पाप कटले आमका शांती दी ए देवाची ओ येशु पवित्र गौरवाचो वांगडी ताजा भाषेन आमी जाऊं ताणे पवित्र गौरव अपने जिवितान पवित्र केलो तशें आमच्या बऱ्या कन्यांनी आमचे गौरव्य पवित्र करूं तो आमकां आपयता ताजे जेवणाक आमी फुडें सरतात ते आमी सुभागी सोमिया थंय म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली लोक सदना वरवीं हे मिसान वांटो घेतिल्लें बसत आमी कितें तें मागणें उत्मीक कमिन्यो आमी म्हणटा मोशा येशू भोव पवित्र संस्करण तूं सदां आशिर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता सोक्तां परस तुजो हांव मोग कोत्ता येशू आनी तुका म्हज्यात म्यान शिवूंक हांव आशेतां हे वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून उत्मीकपणान तरी म्हजें काळ जाणें म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सरशिलो कडसरून केदीस म्हाका निर्मुनाका इतलो मोवाळ इश्टांचो आमचे सशी दीस रात रावता आमकां सांबाळ चलयता ताचे भगर एर कोण आसा सुफून प्रीती कोतलो आपलो सांगात आमकां दिता वांटो देवीक मोगाचो आपलो सांगात आमकां दिता वांटो देवीक मोगाचो काकुताची केदी भरती गोडसाणीचो दर्यातो वैशी खोतम्या चितकून दवरता आपल्या चोतकान नाणयता बापाक दिता तांकां वोपून कुर्पेन एसनान न्हेसयता आपल्या रगत तांकां खावून तांचे लागी एक जाता आपलेंच रगमास तांकां खावून तांचे लागी एक जाता मोगाळ इश्टा येशू सोमिया सासन तान मोकोतल्या मागता सायबा तुजो उपकार तुका कोता नमस्कार जातू आमचो सासना सासना चिन्ही जातोच काबारू निर्मी आमी भोगूंक तुका रूपरूप बाकी सर्गारू निर्मी आमी भोगूंक तुका रूपरूप बाकी सर्गारू दुर्लोभ येशू मोगाळ उदार कितलो मोवाळ इश्टांचो आमचे सोशी दीस रात रावता आमकां सांबाळ चलयता तांचे भगर एर कोण आसा सुफून प्रीती कोतलो
आपलो सागर आमका दिता वांटो देवीक मोगाचो आपलो सागर आमका दिता वांटो देवीक मोगाचो प्रथ्वीया भोग कोणवाड्या बापा ह्या सुरीच्या जेवणा वरवीं तूं आमकां नवी घोटाय दिताय पवित्र कुटुंबाची देख सदां आमच्या दोळ्यां मुखार दवरून ह्या जिविताचे त्रास आनी कश्ट संपल्या उपरांत शास्त्रांक ताचो सांगात जोडूंक आमकां फावो कर हें मागता तुज्या पुता जोचे नवी आमीन मातशें बसत सुमनाची कार्यावळ मेलोल्यांक मिसाय सुमनांत बुधवारा दीस रॉबर्ट मँडीस हाचो आत्म्यांक म्हयन्याचो उगडास मीस आयज पवित्र कुटुंबाची परब पवित्र कुटुंबाची देखीन आमचेय कुटुंब भगतपणाचे फाल्यार करूंक वावरुया फाल्यां डिसेंबराची 28 तारीख निरपराधी बाळकांची परब होली इनोसेंस आमी मनयता ह्या मिसार भुरग्यांचेर करीत आशिर्वाद आसतलो ते मीस जातलें 8 वरांचेर येता तो मंगळार म्हणगे डिसेंबराची 29 तारीख आमचे फिरगोजेंत पवित्र संस्काराक भजणेचो दीस डे ऑफ पर्पेचुअल एडोरेशन ऑफ ब्लेसेड सॅक्रामेंट वर्सावडीचो पवित्र संस्काराक नमस्काराची वरां सकाळच्या मिसा उपरांत सुरू जातली वरांची मांडावळ अशी आसा 7:30 ते 8:30 ग्रांदी कोयमावाडो 8:30 ते 9:30 उदय गोंकय 9:30 ते 10:30 कोयरूट सेंटर शेट वयलो सेंटर शेट 10:30 ते 11:30 कोटरभाट 11:30 ते 12:30 मायनावाडो आनी गोडार 12:30 ते 1:30 सकलो सेंटर शेट 10:30 ते 1:30 नायकावाडो इस्ट आनी वेस्ट 10:30 ते 3:30 सोडो 3:30 ते 4:30 कास्तलवाडो 4:30 ते 5:30 पानारी दोनूय समुदाय येता त्या ब्रेस्तारा दीस म्हणगे डिसेंबराचे 31 तारखेर रातचे 8 वाजता पवित्र संस्कारा मुखार पवित्र ओर आसतले उपरांत 9 वाजता रातची बायगो नांकुळा मारिया देवाचे मातेची दबाजीक परब आमी समारोप केल्या इगोजेंत नांवां रजिस्टर केल्यान ताणीच ह्या मिसांत वांटो घेवचो कारण कोवीड 19 पिडेक लागून समेस्तांची भलायकी
मनान धरून आमी भावार्थ्याक मिसान वांटो घेवची मांडा वर थारायल्ली आसा. जनराचे पयले चार मिसां आसलेली 6:30, 8:30, 9:30 आनी क्रम आसता इंग्लीश भाशेन. खंयच्याय मिसाक जागो आसता त्या इगोच्या ऑफिसांत येवन खबर करची. फुडले वर्स 2021 वर्सा आमचे इगोर्जेक 425 वर्सां भरतात. ह्या उत्सवीक वर्साच्या उक्ताणेचे मीस येता त्या 11 दीस म्हणजे जानेवारीचे 3 तारखेर सकाळचे 9 वरार जातले. ह्या मिसाचे येजमानपण आमचो गोंडी बाप व मनीस फिलीप नेरी फेराव चलयतलो. रिस्ट्रिक्शनांक लागून ह्या दबाजीक मिसांत दर एका समुदायांतल्या 5 वांगड्यांक भाग घेवंक मेळटले. ह्या 9 वरांचेर जातल्या दबाजीक मिसा भायर त्या दिसा सकाळच्या 6:30 वाजता 21 मीस आसतले. जानेवारीचे 4 तारखेर जावन सोमाराच्या दिसांनी 2 मिसां आसतली, सकाळचे 7 आनी 8 वरां. आयतारची आमी 4 मिसां समारोप केले. पयलें 6:30, दुसरें 8, तिसरें 9:30 आनी 4थें इंग्लीश भाशेन इकरा वाजता. मंडळ भर थारायल्ले प्रमाणे त्या त्या मिसांत नेमलेले समुदाय व सोमे वांटो घेतले आनी मिसांची मांडळ भर चलयतले. मिसान वांटो घेवंक सोदतल्या समुदायाच्या व जोम्याच्या वांगड्यांनी आदी फुडेंच इगोर्जेच्या ऑफिसांत येवन आपलें नांव बरोवंक जाय. अशा मिसाव धर्माची मांडवळ बरे भाशेन केल्ल्यांक एकेले भाशेन आपले उदार काळजान सेवा दिल्ल्या आमच्या वॉलंटियर्सांक आमी काळजांतान देव बरें करूं म्हणटा. तुमकां सगळ्यांक सुख शांतीचो बरे भलायकेचो आयतार आनी सातोडो आम देंवता आनी मागता. निमण आशय घेवन उबी रावात. सरेस्पर तुमचे सवे आसो, तुमचे सवे आसो. आनी सर पवेदार देव बाप आनी पुत्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. पवित्र गोरेबाची देव घेवंक जण एकल्यान वावरूंक जेजूच्या नांवान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मातसो मातसो रावात, दोन चिटी आसता वाचता. दासकुपी मातचे कायद्या पळोवणे काय जावन सोदता. जुलियस लॉरेन्स फेर्नांडीस, फ्रांसीस झेवियर फेर्नांडीस आनी आग्नेला सांताना पेरेरा हांचो पूत रावता कारोना आनी मेलिसा फेर्नांडीस, दामिया फेर्नांडीस आनी मारिया फेर्नांडीस हांचो दू रावता कोर्जुये. ही पयली चीट. तशेंच कायतान एल्टन डायस, पाश्कॉल डॉमिनीक डायस आनी मागदलेना डायस हांचो पूत रावता शुराव आनीक ब्लॅन्सी एल्विना कुतीन, एंटनी फिलीप कुतीन आनी फिलोमेना फावस्टिना कुतीन हांची दू रावता किटला. ही पयली चीट. हांच्या मदें कुसाडको आसा जाल्यार सांगचो कायदो आसा. Fardiano sono sporit calzan vechi vechi e ya per le asciaran raia sporviazzo su pullo parlox alla e at nomos carcorat e at
नमस्कार कोरा हे याद नमस्कार को रासो हे याद नमस्कार को रात हे याद नमस्कार को रात हे याद नमस्कार को रासो